तेंचें हांव सगल्यांचें स्वागत करता. आनी हो सुवाळो, आयचो जो सुवाळो आसा तो प्रियोळ मतदारसंघाचो कार्यकर्तो नोनू चंद्रकांत नायक हेजें आमी इंडक्शन करपाचें आसा. तेन्ना welcome हें सगल्यांचें केल्लें आसा. मिडियाचें हांव welcome करता. आनी दुसरे सुवातेक हांव आमच्या अध्यक्षा कडेन गुरू गुरुदास कोरगांवकर एक मागता की तेणें एक दोन उतरां आमकां संबोधीत करचीं. मागीर आसले उपस्थित गोवा प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब बाबुदास नायक आनी बाकीच्या म्हाजे आयज इंडक्शन जावपी हांव नोनू चंद्रकांत नायक हांच्या हांव पिरवा मतदारसंघावतीन स्वागत करता आनी तांकां welcome करता. पिरवा मतदारसंघ मातसो मागास उरलो आसा आनी काँग्रेसीचें तितलें व्हडलें कार्य ना, पूण आतां आमी चिंतलां की आमी कार्य वाडोवपाचें. त्या खातीर आमी एक मदीं इंडक्शन करीत आसा. ह्यान फुडें आतां प्रत्येक पंचायतीन विजीट दितले आनी नवे नवे कार्यकर्ते इंडक्ट करतले आनी ट्राय करतले की फुडले फावट तो हाडचो, येता ते 27 तो आमी हाडपाचो प्रयत्न करतले. Thank you. देव बरें करूं. देव बरें जावं गुरुदास कोरगांवकर. आमच्या प्रियोळ मतदारसंघ जरी तर आमदार ना जाल्यार प्रियोळ मतदारसंघाचे कार्यकर्ते जे आसा पळय ते सगळे एक्टीव आसा. आनी ह्या फावटी प्रियोळ मतदारसंघाक आमचो बरो पैकी आमी कॅन्डिडेट दितले ह्या हितून दुबाव ना. दुसरे सुवातेक हांव आमचो नॉर्थाचो डिस्ट्रिक्ट मंगलदास नायक हेंचे कडेन मागता की तेणें एक आमकां संबोधीत एक. नमस्कार. माचयेर आसलेले आमचे जीपीसीसीचे प्रेसिडेंट बाब गिरीशजी चोडणकर, आयचे इंडक्शन जे जे जातले ते नोनू चंद्रकांत नायक सोशल वर्कर, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब गुरुदास कोरगांवकर, आमचो हेमंत नायक, दिनेश जल्मी, रामकृष्ण जल्मी. आयज खूब बरें दिसता की आयज पिरियोळ सारकिल्ल्या मतदारसंघातसून काँग्रेसीचे एक एक कार्य, एक एक सोशल वर्कर आमकां मेळटात. म्हणजे आमच्या हितून आयज इंडक्शन जाल्लेलो आयज जातलो तेजें नांव जावन आज बाब ननू चंद्रकांत नायक हेजें थंयसर कामूय आहा. आनी हांव एक एक उमेद बाळगता की तेंचे कडेन की तेणी एक एक्टिवनेस घेवन बाकीच्या आमच्या कार्यकर्त्यां बरोबर सगळ्यां बरोबर मेळोन मिसळून काम करून थंयसर आमचो मतदारसंघ घट करचो हें हांव तेंचे कडेन मागता. देव बरें करूं. देव बरें जावं मंगलदास नायक. आयच्या नानू ओरिएंटेशन आमी आउट ऑफ स्टेट सुद्दां गेले. आमी बेळगांव गेले, मागीर ते कन्वेन्शनाक अटेंड केले, मागीर बाकीच्या स्टेटीन गेले आमी. आनी जेन्ना जेन्ना महासंघाचे आमचे इंटरनॅशनल जे इंडियन लेवलाचेर जे येताले तेन्ना आमी तांकां रिप्रेजेंटेशन दिताले की आमच्या ह्या लोकांक, आमच्या ओबीसी लोकांक इतले डिप्रायव्ह जाता, आमकां आमचे हक्क मेळना. आनी चार्टर ऑफ डिमांड्स आमचे खुबशे आसले, म्हणजे ते ओबीसी खातीर ते मागीर तांकां स्कॉलरशीप जावनी, मागीर तांकां मागीर बाकीची स्कीम जावनी. पण मेन हेतू आसलो आमचो तितून आमी मोटिवेट करताले की 100 पॉयंट रोस्टर इम्प्लिमेंट जावचो. आनी ते आमच्या आमी ती चळवळ सुरू केली, मागीर तो त्या सायडीन मागीर आमी काँग्रेसी तर्फे केले. तशेंच आमचे एसेंब्लीन बरो इशू जालो, आमचे कार्लूस बाब, आमचे एडवोकेट कार्लूस फेरेरान आमकां तेच्या बद्दल खूब गायडन्स सपोर्ट केलो. तशेंच आमचे युरी आलेमान केलो आनी काँग्रेस पार्टीच्या सगळ्या सदस्यांनी आमच्या वांगडा रावन तो आमी नेट धरून कार्य केलें आनी ते आयज इम्प्लिमेंट जालें आनी आमच्या भुरग्यांक बेनिफीट जालें. तशेंच आमचे ओबीसी विभाग घट करपाक नानूचो आमकां खूब हातभार लागतलो आनी आमकां आमी खुबशे इशू घेवपाचे आहात आनी ते आमी इशू घेतले. आतां एक काँग्रेसीच्या तर्फे आमचे मॅनिफेस्टोनूय आसतले आनी ते प्लॅटफॉर्म तयार करून अंडर लिडरशीप ऑफ गिरीश बाब आमी ते ओबीसीचे इशूज, 19 कम्युनिटीचे इशू घेतले आनी ते सक्सेस करून दितले. म्हाका ह्या फंक्शनाक आपयल्या बद्दल सगळ्यांचे आभार आनी देव बरें करूं. इंडक्शन. इंडक्शन. दिता. Induction, induction. देव बरें जावं शरद. आतां आमी इंडक्शनाचो प्रोग्राम भेटून हें करता की आमचो एमएलए सर कार्लूस हेजो welcome आमी करता. तेन्ना मागता हांव इंडक्शनाचो प्रोग्राम भेटून संपन्न जावचो. पयलीं फॉर्म तेणे ब्लॉक पेज मुखार. एनडीसी. मुखार घ्या. पळया. ठीक आहे, पुढे घ्या. तूं फुडें. सगळ्यांक दिता तुका. काँग्रेस पार्टीचा, काँग्रेस पार्टी जिंदाबाद. काँग्रेस पार्टी जिंदाबाद. इंडक्शन जालें न्ही? जालें इंडक्शन हेवटेन जाल्लें आसा. हांव welcome करता आमच्या काँग्रेस कार्यकर्त्याच्या वतीन की नोनू चंद्रकांत नायक हेंच्यांनी भरघोस अशें सोशल वर्क प्रियोळान काम करूं आनी प्रियोळान काम करून दाखोवचें, काँग्रेस पार्टी वयर हाडची अशें हांव तेंचे कडेन विनंती करता आनी परत एकदां तेजें welcome करता इंडक्ट केल्ल्या बद्दल. दुसऱ्या सुवातेक आमचो एमएलए, स्पेशली आमचो प्रियोळचो इन्चार्ज म्हणल्यार जाता दोतोर कार्लूस हेंचे कडेन हांव I am requesting to दोतोर की तेणें एक आमकां एक दोन उतरां संबोधीत करचें. दोतोर कार्लूस. आमचो जीपीसीसी प्रेसिडेंट गिरीश बाब चोडणकर, आमचो डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष मंगलदास नायक आनी आयज आमी welcome करतात नोनू नायकाक, प्रियोळ कॉन्स्टिट्युवन्सीचो. A big welcome to you. Congress पक्ष आमी सगळे जाणा ते oldest party in the nation आनी काँग्रेस पक्ष सद्दां लोकांचें चिंता आनी लोकांचें बरें चिंता आनी कोत्ता फुडें. आतां पळयलां आसतलें थोडे दीस फाटीं सावन भरपूर लोक आहात पार्टी पक्षाक आमचे जॉयन जावपाक आनी हे welcome move, कित्याक लोक आमी गिरीश बाबान कॉल केलो तेन्ना सगल्यांक आपोवपाक, कोण आशिल्ली ते थोडे पयस गेल्ले आनी कोण नाशिल्ले ते पसून आपयले, ते रोखडे मॅसेजीस आनी मॅसेजीस येवपाक लागले की ते आतां काँग्रेस पक्षाक जॉयन जावपाक सोदतात. आमच्या पॉलिसी क्लियर आनी आमचे मिशन क्लियर, बीजेपीक काडपा जाय म्हूण. आनी कोणो काँग्रेसा पक्षा बरोबर आसात जाल्यार ते सुद्दां बीजेपीचे विरोध आसतले. कोण आमचे बरोबर ना जाल्यार मागीर तेंचे तो एक प्लॅन आसा, स्ट्रेटजी आसा बी जे पी केसो भाशेन फाटल्या दारार नाल्यार डायरेक्टली हाडपाक. सो हांव सगल्या लोकांक मागता, आतां आयज नोनू आयला, तुमी आनी थोड्या दिसान पळयतले आनी पासून लिडर येतले आमच्या पक्षान जॉयन जातले आनी लिडरशीप ऑफ गिरीश चोडणकर सगळे येतले, आमी एकठांय जातले आनी एकठांय इवन दुसऱ्या पक्षाक आमी अपील केला सगळे एकठांय रावन हे बी जे पी पक्षाक डिफीट करया, कित्याक आमचें गोंय कितको काबार जाता आनी देशूय कितको काबार जाता आमी सगळे जाणा, सगळे उलयनात पूण आमी डेली डेली आमी काडले कितें जाता तें आनी गोंय कितको साल्वार करपा जाय, कितको सांबाळूंक जाय आनी काँग्रेस पक्ष सदां आसतलो सगळे लोकां फाटल्यान, सगळे बारीक लोकां पासून चिंतून काँग्रेस पक्ष वावरतलो गोंय साल्वार करपाक आनी सांबाळपाक. देव बरें करूं. Thank you sir. आयचे सुवातेक आमचो इंडक्शन जो एक कार्यकर्तो आसा तेजे कडेन मागता हांव की तेणें आमकां संबोधीत करचें. नोनू चंद्रकांत नायक. नमस्कार, हांव नोनू चंद्रकांत नायक, खांडोळा माशेल ह्या प्रियोळ मतदारसंघाच्या सुपुल्ल्या गांवांत रावता. भावणांनो एकूच सांगता, आयज ज्या वेदीचेर जे मानेस्त आसा त्या मानेस्ताच्या साक्षीन तशेंच प्रियोळ मतदारसंघाच्या प्रत्येक मतदारांक आनी गोंयच्या समेस्त मतदारांक उलो मारता, जी राग आसता, जी राग जेन्ना उठ्ठा शुन्यांसून आमी जग जिंकपाचो प्रयत्न करता. आयज हांव ह्या काँग्रेस पक्षान इंडक्ट जाता, म्हाका भोव खोस भोगता की आयज ह्या सुंदर अशा पार्टीन जी भारतांतली एक बऱ्यांतली बरी एडमिनिस्ट्रेशन पावर आशिल्ली पार्टीन आयज हांव जॉयन जाता, त्या बद्दल म्हाका अभिमान आसा, स्वाभिमान आसा. आयज अशें आसा, विनाशकाले विपरीत बुद्धी. कदाचित काँग्रेस पार्टी जेन्ना जर फाटीं आसूंक शकता, पूण हांव तुमकां अभिवचन दिता, प्रियोळ मतदारसंघान तशेंच संपूर्ण गोंयान काँग्रेस पार्टी फिनिक्स पक्षा प्रमाणे भरारी घेवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. आयज म्हाज्या प्रियोळच्या कितल्याशाच कार्यकर्त्यांनी म्हाका उलो मारलो की नोनू तूं काँग्रेस पक्षान यो. त्याच बरोबर माचयेर हाजीर आशिल्ले मानेस्तां कडेन चर्चा केल्या नंतर अशें दिसून आयलें, खरोखरच हांव काँग्रेस पक्षान वचपाची म्हाजी जापसालदारकी, म्हाजो अभिमान, म्हाजो स्वाभिमान घेवन आयज हांव काँग्रेस पक्षान प्रवेश करता. इतलेंच उतर दिता, बडायो मारिना, पूण प्रियोळ मतदारसंघान उर्जिता वेवस्थेक हाडपा खातीर आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या सहकार्यान हांव प्रियोळ मतदारसंघान काम करतलो आनी तें काम प्रियोळ मतदारसंघाच्या भवितव्या खातीर तुमच्या साक्षीन तुमी म्हाका सहकार्य करचें अशी अपेक्षा आसा. म्हाका खबर आसा वेदीचेर आशिल्ले सगळे मानेस्त आमच्या फाटल्यान रावतले आनी तेंच्या उल्याक उलो दिवन, उल्याक आ दिवन आमी प्रियोळ मतदारसंघान तशेंच समेस्त गोंयच्या वाठारान काँग्रेसी खातीर काम करतले. आयज बजबजपुरीन माखलेल्या ह्या बी जे पी सरकाराक तांची योग्य जागा दाखोवपाचो प्रयत्न प्रश्न आयला आनी तो तुमी समस्त गोंयकार आयज 2027 निवडणुकेन तुमी सार्थ करतले अशी अपेक्षा बाळगिता. परत एकदा ह्या येद्या व्हडल्या राष्ट्रीय पावंड्या वयल्या पार्टीन म्हाजो आस्पाव करून घेतलो त्या बद्दल समेस्त पदाधिकाऱ्यांचो हांव आभारी आसा. देव बरें. जायते लोक प्रियोळ मतदारसंघाचे लोक आयज हेवटेन आमचे सिनियर लोक हेवटेन येयल्ले आसा. तेन्ना हांव एक नोनू चंद्रकांत नायक हांकां एक रिक्वेस्ट करता की तेणें आयच्यान काँग्रेस काँग्रेस पार्टीचें काम हातीन घेवचें. आमी तेज्या फाटल्यान आसा. प्रत्येक ऑर्गनायजेशन जें आसा तर युनायटेडली आमी ते सगळे प्रियोळचे लोक सगळे वयतले आनी कार्य काँग्रेस पार्टीक करतले. देव बरें जावं नोनू नायक. दुसऱ्या सुवातीक, निमण्या सुवातीक कितलेशे वर्सां प्रियोळ मतदारसंघान संबंद आसलेलो सगळ्यान वयर सरिल्लो मनीस, कार्यकर्तो, कार्यकर्त्यांच्यान अध्यक्ष जाल्लो मनीस आनी खुबशे प्रियोळ मतदारसंघाच्या जे मार्शल धर, म्हाड्डोळाक माड्डोळ धर, ह्या सायडीच्यान खुबशे रिलेशन आसलेलो मनीस, गोवा प्रदेश काँग्रेसचो मनीस, आयज गोवा प्रदेश काँग्रेसचो प्रेजिडेंट गिरीश बाब चोडणकर हेंचे कडेन हांव मागता. तेज्या पयलीं हांव देव बरें जावं म्हणटा की आमचो एक कार्यकर्तो जो काँग्रेस कार्यकर्तो जो तेका आयज इंडक्ट करून घेतल्या बद्दल हांव रिक्वेस्ट करता की गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर सर हेंचे कडेन मागता की आमकां स्पेशली प्रियोळ मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांक संबोधीत करचें आनी त्या संबोधीतच्या शब्दान आमी तेज्या फाटल्यान सदांच उबे रावतले अशें हांव तांकां प्रॉमीस करता. आमचे प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हेंचे कडेन मागता की तेणें संबोधीत करचें. प्रियोळ ब्लॉक काँग्रेस कमिटीन आयोजीत केल्लें हें आयचें इंडक्शनाचें फंक्शन. हांगा हजर आशिल्ले आमचे काँग्रेस पक्षाचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनीक एक तरफदार आमदार बाब कार्लूस आल्वारीस, हांगा हजर आशिल्ले आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट म्हादयचे बाब मंगलदास, प्रियोळचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब गुरदास कोरगांवकर, प्रियोळ मतदारसंघाचे लिडर बाब प्रेमानंद गांवकार जाका आमी पॉप्युलरली PVP म्हणटात, बाब हेमंत नायक, बाब दिनेश जल्मी, बाब रामकृष्ण जल्मी आमचे ST सेलाचे चेअरमॅन, माचयेर आशिल्ले आमचे पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी बाब प्रदीप नायक, आमचे म्हणयारे बाब समील वळवयकर, आमचे OBCचे चेअरमॅन बाब नितीन चोपडेकर, हांगा हजर आशिल्ले आमचे दुसरे स्पोक्स पर्सन बाब मामरे, महेश मामरे, आनी मातशेर आमचे प्रियोळ मतदारसंघाचे आमचे आयिल्ले लिडर्स. आमी सगळ्या मतदारसंघांनी परत पार्टी उबी करपाचें ध्यास आमचे सगळ्या लिडरांनी घेतलेलो आसा. आनी जशें कार्लूस बाबान सांगलें की आमी सगळ्यांक उलोय मारलेलो आसा आनी त्या उल्याक प्रतिसाद दिवन असंख्य लिडर्स आयज काँग्रेस पक्षा कडेन येतात. काँग्रेस पक्ष घट करपाक काल पयलें आसता तुमी, काल 2 इंडक्शनां जालीं, एक शिरोडा मतदारसंघाक आनी काल कुठ्ठाळे मतदारसंघाक जवळ जवळ 1500 कार्यकर्तो काल मारियान रॉड्रिगीस हाच्या नेतृत्वा खाली काल जॉयन जाले. आयजूय बी 2 इंडक्शन आसात. आयज हांगा प्रियोळ मतदारसंघाचें तर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टांक आमच्या कुंकळे मतदारसंघाचें थोडें इंडक्शन चालू आसा. सो हातूंतल्यान एक कळ नजरे मुखार येता की गोंयकार काँग्रेस पक्षाच्या नेतृत्वा खाल्लो एक सरकार गोंयांक हाडपाक सोदता, कारण लोक ह्या सरकाराक विटलेले आसात आनी त्या खातीर सगळे जाणांक दिसता की काँग्रेस पक्ष घट करपाक जाय आनी काँग्रेस पक्ष मजबूत करपाक जाय. हो एक ध्येय गोंयकारांनी आयज ठरयलेलो आसा. बाब दोनू चंद्रकांत नायक हो कितले दीस जाले पक्षाचें काम आपले जाता त्या परीन समाजाचें काम तो करतालो. OBC महासंघाच्या वतीनूय ताणें काम चालू दवरलेलें आनी एक बिजनसमॅन, एक वेवसायीक म्हणून तो आपले थोडे बिजनसान जोडून समाजा खातीर कार्य ताणें चालू दवरलेलें आसा. आयज ताणें रितसर काँग्रेस पक्षान प्रवेश केल्लो आसा. म्हाका खात्री आसा ताणें क्लियर सांगलां आपल्याक इलेक्शनाचे परस सगळे जे बूथ आसात 44, ते 44ूय बुथांक आपली आपूण टीम उबी करपाक आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी ब्लॉकाचे सगळे वांगडी हांकां घेवन एक नवी प्रियोळ मतदारसंघाक काँग्रेसची टीम तो उबी करतली. तेजे नंतर कोणीय इलेक्शन लढो, त्या इलेक्शनाक आमी सपोर्ट करून एक वेगळी नवी येवजण घेवन प्रियोळ मतदारसंघाक मतदारसंघ उबारपाचो ताणें एक ध्यास घेतला आनी त्या ध्यासाक ताका यश आवडूं म्हणून हांव मागणी करता आनी अपेक्षा धरता की आमचे सगळे प्रियोळ मतदारसंघाचे असंख्य जे कार्यकर्ते आनी लिडर्स पयलीं साकून सामके एक ठामपणान पक्षा बरोबर रावले. आमकां खबर आसा आमची परिस्थिती प्रियोळ मतदारसंघाक कितें आसती, कितली वर्सां जाली आमची थंय आमदार केन्नाच निवडून येवना आनी तरी आसतना आमचे असंख्य लिडर जे आसात ते आयज थोडे आसात थोडे ना, थोडे येवन आयिल्ले ना, ते पक्षा बरोबर रावल्ले आसात. आयचो जो बीजेपीचो सरकार प्रमोद सावंताच्या लिडरशिपीचो चलता, बाकीचे सगळे करप्शन आनी हे इशू जालेच, पूण हो ओबीसी, एससी आनी एसटीच्या विरोधी सरकार म्हणजे बहुजन विरोधी सरकार हें वेगळे वेगळे टायमार प्रूव जायत आसा. 2012 ते एस टी समाजाक फटयत आसात रिजर्वेशनाच्या नांवान. 2012 बीजेपीचो सरकार येयलो, 2014 तेंचो डबल इंजीन सरकार सुरू जालो. पूण जी तेणी शेड्यूल ट्रायबाक, आमच्या एस टीच्या लोकांक, ट्रायबल लोकांक आश्वासनां दीत दवरलीं, रिजर्वेशन हाडटा, आतां येतलें, फाल्यां येतली ऑर्डर, बरें येतली ऑर्डर, आनी आमच्या शेड्यूल ट्रायब लोकांक फक्त फटोवपाचें काम ते करीत आसात. तांकां आजुनूय दिसता की बीजेपीचे जे हे सगळे लिडर व्हडले व्हडले आसात तांकां दिसता की बहुजन समाजाक ते फटोवपाक शकता म्हणून. तितून भितर ओबीसीकूय ते फटयतात, एससीकूय फटयतात, एसटीकूय फटयतात. रिक्रुटमेंट करता आसतना रिक्रुटमेंटाच्या लिस्टान जर नांवां पळयलीं जाल्यार मॅरिटाच्या लिस्टान ओबीसी, एससी, एसटी हेजो नंबर 2 या 3 नंबर आसतले. म्हणजे हाजो अर्थ अशें दाखोवपाक सोदतात ते बीजेपी की एससी, एसटी आनी ओबीसी हुशार लोक ना. पूण जेन्ना बोर्डाची एग्जामी खंय येता थंय कितलेशेच ओबीसी, एससी, एसटीचे लोक भुरगे टॉप करतात, पूण गोंयच्या सरकाराच्या लिस्टांनी थंय ते फक्त ओबीसी, एससी, एसटी जी रिजर्व लिस्ट आसतात त्याच रिजर्व लिस्टांक ते फक्त दिश्टी पडटात. म्हणजे हाजो हेतू क्लियर की तांकां ओबीसी, एससी, एसटीचे लोक जनरल लिस्टांक सिलेक्ट जाल्ले नाका आनी ते वेवस्थीत रिती ते कुशीक दवरतात. दुसरो खास करून प्रियोळ मतदारसंघ हांगा बहुसंख्येन एस टी समाज आसा आनी ह्या एस टी समाजाक दोनूच उदाहरणां दिवपाक सोदता कशें फटिल्ले आसात. रिजर्वेशना बाबतींत जें हांवें सांगलां थंय हांव खात्री सावन सांगता की हे परत एकदां आमच्या मूळ गोंयकारांक, जेका आमी एस टी म्हणटात, तांकां फटोवपाचें चाल सुरू जाल्ली आसा. सगळो ड्रामा सद्या चालू आसा रिप्रेजेंटेशन दिवपाक. ह्या डबल इंजिनाक सरकाराक जर जाय जाल्यार रिजर्वेशन ह्या इलेक्शनाक ते दिवपाक शकतात. हांव चॅलेंज मारता बीजेपी सरकारा कडेन की तुमी परत एकदां शेड्यूल ट्रायब समाजाक, मूळ गोंयकार जाका म्हणटात त्या समाजाक तुमी वंचीत दवरतले रिजर्वेशना पासून, कारण कितलींशीं कारणां तुमी मुखार हाडटात. तुमच्यांनी एक नोटिफिकेशन इशू करपाक जालना आश्वासन दिवन सुद्दां. तुमकां आजुनूय आनी कितलीं वर्सां तुमी बारीक समाजाक फटयतले आनी ते फटोवन घेतले अशें तुमकां समज आसा हें म्हाका खबर ना. आनी हांव ह्या पावटी उलो मारता आमच्या सगळ्या एस टी समाजाक, एक पावटी बदल करून पळोवया. तुमी काँग्रेसी वटेच्यान ह्या पावटी येवया आनी आमचो सरकार हांगा जालें त्या बरोबर, गोंयांक जालें त्या बरोबर आमचो सरकार केंद्राकूय येतलो आनी इमिजिएटली आमी जी जे जे प्रॉब्लम जे एस टी समाजाचे आसा ते राज्य सरकाराचे क्षेत्राक आसूं ते केंद्र सरकाराच्या क्षेत्रान आसूं, आमी ताका पूर्णतेक वयतले. एस टी रिजर्वेशन हांव चॅलेंज मारून सांगता की बी जे पी सरकार एस टी रिजर्वेशन दिवपाक सोदना. तेणी सगळे तरेचे फटोवपाचे प्रयत्न आनी ड्रामा ऑलरेडी सुरू केल्ले आसात आनी तांकां एस टी रिजर्वेशन दिवपाचें ना हें हांव स्पश्टपणे जे पयलींय सांगलेलें आनी आतां परत एकदां गोंयच्या आमच्या एस टी समाजाक सांगपाक सोदता की तुमकां ते फटयतात, तुमचें रिजर्वेशन ते दिवपाक सोदना आनी तुमकां परत ह्या एस टी रिजर्वेशना पासून वंचीत दवरपाक सोदतात. हें तेंचें कटकारस्थान चालू आसा एस टी समाजा विरुद्ध. तें समजून घेवपाचो प्रयत्न एस टी समाजान करचो आनी हो जो हिडन एजेंडा हेंचो आसा तो हिडन एजेंडा आमकां समजोवपाक जाय. दुसरो पॉयंट, एस टी समाजा खातीर एक सब ट्रायबल सब प्लॅन आसता, तेजे प्रमाणे जर प्रोविजन ती चेंज करपाक मेळना. 10.53% of the total budget हो एस टीच्या वेलफेरा खातीर स्पेंड करपाक जाय सगळे डिपार्टमेंटांतल्यान. म्हणजे गोंयचें जर बजेट पळयलें जाल्यार गोंयचें बजेट आमी हांव कमीच फिगर धरता 27,000 करोड, आनी 27,000 करोडांतले 10% 10 पॉयंट हे म्हणल्यार जवळ जवळ 2,700 कोटीच्या आसपास जाता. म्हणजे प्रत्येक वर्साक ट्रायबल सब प्लॅनाच्या प्रमाणे जवळ जवळ गोंयांत 2,700 कोटी रुपया शेड्यूल्ड ट्रायब समाजाक ह्या सरकारान रिजर्व करून दवरून वेगवेगळ्या डिपार्टमेंट मार्फत शेड्यूल्ड ट्रायबाच्या वेलफेरा खातीर हे पयशे खर्च करपाक जाय. आनी ते जर एक्चुली पळोवपाक गेले जाल्यार 500 ते 700 कोटीच जातात, आनी ते सुद्दां कंप्लिटली फंड्स हो एस टी समाजाच्या वेलफेरा खातीर स्पेंड करनासतना ते थोडे थंय दाखोवप आनी ते आमी खर्च करता अशें दाखोवप. म्हणजे जवळ जवळ 2,000 कोटी वर्साक एस टी समाजांतल्या तोंडांतल्यान हे काडटात आनी बाकी कडेन खर्च करतात. आनी खास करून हे पयशे ते इव्हेंट मॅनेजमेंटाक स्पेंड करतात, करप्शन करून पयशे भितर उडोवपाक कमिशन. त्या खातीर काल सुद्दां म्हणलेलें आमी, हो सरकार आसा तो इव्हेंट मॅनेजमेंट कमिशन सरकार. आनी एस टी समाजाचे जे पयशे आसात, म्हणजे इमॅजीन करात तुमी गेले 5 वर्सांक जवळ जवळ 10,000 कोटी एस टी समाजाचो हेणी काडून उडयला. म्हणजे तांकां वंचीत दवरल्या पयशांतले आनी इव्हेंट मॅनेजमेंट करून हे पयशे यूज केल्ले आसात. सो एस टी समाजाक हे परत परत फुडें तेंच्या अधिकाराचे जे आसा, कारण हो जे हे जे फंड्स आसतात ते डायवर्ट करपाक मेळना दुसरे कडेन, ना तर हे फंड्स लेप्सूय करपाक मेळना. तो फंड्स ताका असो कायद्यान बांदून घेतलेलो आसा की एस टी समाजाचो पयसो जो आसा तो एस टी समाजाकूच यूज करपाक जाय, तो खंयच्याच दुसरे कामाक डायवर्ट करपाक मेळना, नाल्यार तो लेप्सूय करपाक मेळना. पूण ह्या सरकारान कितें केलें तें बीजेपीच्या गेल्या 5 वर्सांक 10,000 एस टी समाजाचे त्यांचे अधिकाराचे पयशे, एस टी समाजाच्या अधिकाराचे पयशे 10,000 कोटी एस टी समाजाक त्या पयशां पासून वंचीत दवरून तेंचेर एक व्हडलो अन्याय बीजेपीच्या सरकारान, प्रमोद सावंतच्या सरकारान एस टी समाजाचेर केल्लो आसा. हें हांव वीथ पुरावे, म्हणजे हांव जस्ट बेश्टो आरोप करना. तुमी खंयचेय प्लॅन करून पळयात, बजेटरी प्रोविजन करून पळयात, जावं सगळे डिपार्टमेंटाक RTI मागून पळयात, 700 कोटीच्या वयर हो पयशे गेल्ले ना. हेजोच अर्थ बीजेपीक आजुनूय दिसता की बहुजन समाज जो आसा ताका आमी फटोवपाक शकता आनी तेंचो जो अधिकार आसा आमी तांकां तेंचे कडेन तांकां दिनासतना दवरपाक शकता. आनी तरी सुद्दां देवाच्या नांवान, रामाच्या नांवान तांकां दिसता की बहुजन समाज तेंचे कडेन येतलो आनी तांकां परत मत मारतलो. ह्या पावटी सगळे बहुजना समाजा भितर सगळे परिवर्तन येयल्लें आसा. तांकां कळोन चुकलां की हो बीजेपी सरकार हो बहुजन विरोधी सरकार आसा आनी त्या सरकाराक येता त्या 6 म्हयन्यांनी जें इलेक्शन जातलें त्या इलेक्शनाक हो लोक आमचे सगळे गोंयकार एक जावन ह्या सरकाराक बदलयतले. देव बरें करूं. भाऊ, तुम्ही आता म्हटले तुम्ही त्याच्या बरोबर आसतले, मनूच्या बरोबर, सो आता तो तुमचो नेक्स्ट कॅन्डिडेट तुमच्या मतदारसंघात कोण आमकां आमकां हय ना कॅन्डिडेट म्हळ्यार पळय, आमचो अध्यक्षान पयलींच सांगलां, गोवा प्रदेश काँग्रेसच्या अध्यक्षान पयलींच इंटिमेशन दिलां सगळ्यांक की कार्यकर्ते कोणीय आमचे इंडक्ट जावंक शकता अपार्ट फ्रॉम अनकंडिशनल सपोर्ट. पूण तेन्ना नोनू नायक हो क्लेम करतलो कितें करतलो that is in future. Claim करपाचो प्रश्न हो मागीरचो आसता. कोणाचें कार्य कशें बरें आसा, लोक लोक कसो लोक त्या कॅन्डिडेटाक बरो आसा हें गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी ठरयतली, तेंचो सेल्फ ठरयतलो. इलेक्शन कोणूय इंडक्ट जावं, इंडक्ट जाल्या नंतर सुद्दां त्या कॅन्डिडेटाक ते कॅन्डिडेट जातलो हो मागीरचो प्रश्न. आमी जो 1992 हांव कार्यकर्ते आसलो, आमी आजून पर्यंत कॅन्डिडेटाची क्लेम केन्नाच करूं ना. कार्यकर्ते म्हणून रावल्या, जो पार्टी जेन्ना कॅन्डिडेट दितलो त्या पार्टे खातीर आमी सदांच पार्टी फाटल्यान आसतले. कॅन्डिडेट हो मागीर बाकीचो प्रश्न. तुमी ते रावता प्रियोळ तितून तेन्ना काँग्रेस येवंक ना, तुमी जायते वावरी केला, कितले डिफिकल्ट लागता तुमकां फावटी काँग्रेस जिखून? डिफिकल्टी आसा. आयचो जो मतदार जो आसा असो तो संभ्रमाव वेवस्थेर आसा. पयलो प्रश्न आसा की प्रियोळ मतदारसंघान जे गेली 10 वर्सां ताच्या पयलींची 10 वर्सां भायलो कॅन्डिडेट हाडला आनी हांगा कॅन्डिडेटीचेर भरून तो आमदार जाला. आतां सगळ्यान ह्या पार्टींनी भारतीय जनता पक्ष पार्टी आनी जी दुसरी पार्टी आसा तांच्यांनी भायलो हाडून जे 35,000 जे मतदार आसा त्या मतदारसंघांतसून एकूय असो मनीस ह्या पार्ट्यांक मेळना कित्याक म्हजो पयलो प्रश्न आसा. आज ज्या पद्दतीन काँग्रेस पक्षांनी कॅन्डिडेट दिल्ले हेज्यान पयलीं ते सगळे प्रियोळ मतदारसंघाचे आसले, पूण ह्या सर्वसामान्य जे सत्ताधारी पक्ष आनी विरोधी पक्षान जो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष चलता तेंच्यांनी भायलो हाडटना आमचो कॅन्डिडेट लागता आनी पयशांच्या बळाचेर कॅन्डिडेट निवडून हांव स्पश्टपणान आरोप करता की पयशांच्या बळाचेर आज गेली 5 ते 10 वर्सां आनी ताज्यान पयलींचे जे आमदारांनी केलें पयशांच्या बळाचेर केलां आनी हेका मतदार बळी पडल्या आनी पयशांच्या बळाचेर जे राजकीय सत्ताची भोगल्या नंतर मतदारांक कितलें लुकसाण जालां आनी प्रियोळ मतदारसंघाचो विकास कित्याक खुटला हो मतदारांक अजून आतां कळोन चुकलां आनी प्रियोळ मतदारसंघान येणाऱ्या इलेक्शनाक बदल हो निश्चित आसा. तुमकां चड काम करचें पडटलें. काम कशें आसा पळय, काम ज्या पद्दतीन मतदार सुज्ञ आसा, मतदारांक खबर आसा ह्या वर्सा आमी कितें करपाचें तें त्या पद्दतीन मतदार करतले आनी आमी जें कितें मतदारांक सांगपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा तो आमी प्रयत्न करतले. तुवें सांगलें की बहुजन समाजाचेर अन्याय जाता, एसटीचेर अन्याय जाता, बारीक समाजा आसा तेचेर अन्याय जाता, ह्या समाजाक एट्रॅक्ट करपाक लागून काँग्रेस नेमकें कितें करता? आमी जो मुखालो सरकार आसतलो हो बहुजनाचो सरकार आसतलो. बहुजनांक जे ज्या हातूंतल्यान वंचीत उरल्यात ते जावं ओबीसी, एससी, एसटी जांकां कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार आसतात त्या कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार परत तेंचे कडेन पावोवपाचें हें काम प्रामुख्यान काँग्रेस पक्ष करतले. पूण तेंचो कितें अधिकार आसा, सपोज जर 10%, 10.56% जर टोटल बजेटाचो पयशे हे एस टी समाजा कडेन पावोवपाक जाय आनी बी जे पी तांकां फटयता, म्हणजे वर्साक 2000 कोटी तेंच्या तोंडांतले काडून घेता, ते काँग्रेस पक्ष करपाक तेंचो अधिकाराचो पयसो आसो तांकां दितले. मॅरीट लिस्टांचेर आमी इंटरफेयर जायनासतना सपोज जर ओबीसी, एससी, एसटीचो भुरगो जर मॅरिटाचेर सिलेक्ट जावपाक शकता जाल्यार ते आमी इंटरफेयर जावन तांकां तितूंतल्यान काडचे ना. म्हणजे बहुजनाक समाजा खातीर तांकां प्रमोट करपा खातीर ज्यो ज्यो गरजी आसा ती एड्युकेशनल फिल्डाक जावं, तांकां बिजनस स्टाब्लीश करपाक जावं, जावं तेंच्या फॅमिली वेलफेरा खातीर जावं, हेचेर आमचें प्राधान्य आसतलें. सो बाब, आतां तुमच्या सायडीक जायतो इश्यू चलता, स्पेशली रस्त्याचो इश्यू आनी फाटलो कितलोच तेंचो इश्यू चलता, आतां कामूय स्टार्ट जाला, सो तिका तुमी लोकांक सपोर्ट कशें करतले? तुमी लोकांच्या सायडीक आसतले, भोमाच्या सायडीक? आतां कशें आसा पळय, ज्या सत्ताधारी पक्ष ज्या लोकांक अन्याय करता त्या अन्यायाच्या विरुद्ध आमी सत्ताधारी पक्षा बरोबर ठामपणान उबे आसतले. प्रियोळ मतदारसंघातल्या प्रत्येक मतदारांक जो सत्ताधाऱ्या कडसून त्रास जाता आनी सत्ताधाऱ्या कडसून जे त्रास जाल्ले जे वंचीत लोक आसा तांकां आमी सदोदीत प्रयत्न करतले. मागीर तो एक खड्डो आसूं किंवा बाकीचे जे कितें बारीक सारीक जे इश्यू आसूं तेंचे कडेन आमी प्रत्यक्ष तेंच्या पर्यंत पावतले. Thank you. Thank you.